जेजू क्रिस्त तेही मोगाच्या भाव भयणीनो, ब्रदर टी.के. जॉर्जच्या भलायके विशीं माहिती दिवंक हांव आशेतां. गेले त्या जुलयच्या 30 तारखेर ताका सेंट जॉन्स हॉस्पिटलांत हांगा एडमीट केला. पयल्या दिसा तावनूच तो ब्रिदींग जायनासले वरवीं ताका वेंटिलेटरार घाला. आज ऑगस्टाची 7 तारीख आनी फाल्यां 8 तारीख हो संदेश हांव आज ताका पळोवंक आयलां. सेंट जॉन्स आस्पत्रेंत हांव दिते आसा, कित्याक ताजे साबार अभिमानी आसात, मोगाचे आसात आनी साबार जाणां म्हाका फोन करतात, ईमेल धाडलां आनी वॉट्सॅपार कॉल करतात. त्या खातीर कसलीच आमी सूख माहीत घेनासतना खरी माहीत कितेंगी तें तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां. ब्रदराच्यो दोनी किडन्यो एफेक्ट जाल्यात, त्या वरवीं ताका हार्टान ब्लॉक्स आसात, ताका स्वंत उस्वास काडूंक जायना आनी त्या खातीर ताका कृतक म्हणजे वेंटिलेटरार ताका दवरला. आनी कोणी ताका भेट करूंक येजय म्हण ना, कित्याक ताका कळना, कॉन्शियन्स आसा आमी ताजे लागीं उलयतना दुकां दोळ्यान दिवचीं या हातांनी घट्ट धरचो आनी उलोवंक प्रयत्न करचे. सकड थोडे सायन्स, पॉजिटीव सायन्स, सकारात्मक आनी हांगाच्या वैजां आनी हांगाच्या दिरोक्तोर पाद्र्या लागीं आमी जमत केली ताच्या कुटुंबा सवें. आनी आज हांव तांचे सवें बसून हांगाच्या याजाक सकड हांगाची नर्सां, वैज ताका रिवायव करूंक मस्तू प्रयत्न करते आसात. तें मात्र न्ही, ताज्या कुटुंबाच्यांनी, ताज्या कुटुंबान ताज्या बायेचें 2 नर्स आसा, युकेतावन आयला आनी ताणें नारायणा हृदयालया तशेंच उरलेल्या आस्पत्र्यांच्या ओपिनियनी 2-3 डॉक्टरांचे ओपिनियन घेतल्या. पूण सगळ्यांचे ओपिनियन एकच, ताणें रिकवरी जाल्या उपरांत कितेंय ताका आमी ट्रिटमेंट करियेत. त्या खातीर जावं पुरो मेडिकली इल्लें आमकां इम्पॉसिबल दिसता जाल्यारय पूण आमकां भरवोसो आसा, कित्याक ताजे थंय एक आशा आसा आनी ती तो ताज्या हातांनी या ताज्या सायन म्हणटा आमी संकेतांनी उसारता. आनी मोगाच्यो भाव भयणीनो, खंयच्याच सूख माहितीक काण दिनाकात. हो संदेश तुमी आयकल्ल्या कुठले तुमी मागा आनी कोणाक तुमकां फॉरवर्ड करूंक आसल्यार फॉरवर्ड करा, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण खंडिती 40 वर्सां जावन सुवार्ता प्रकट केलो भावाक देव परत ताज्या कुडींच्या विश्व्यांक सकत दितलो आनी ताका पडवोन करतलो म्हणून आमची खात्री जावन आसा. त्या खातीर ताज्या खातीर चड आनी चड मागोवंक डिवायन मर्सी तेर्स ह्या उपवास मागणे ह्या तुमी तेर्स करूंक हांव तुमकां आपोवणें दितां. देवाचें उतर वाचून ताजे खातीर मागोवंक आपोवणें दितां. ताज्या कुटुंबा तर्फेन आनी आमच्या येसूस्पाच्या पंगडा तर्फेन तुमकां सर्वांक मागण्याक आपोवणें दितां. ताज्या कुटुंबा खातीर मागा, आमच्या येसूस्पाच्या पंगडा खातीर मागा. आनी कितेंय तुमकां माहीत जाय जाल्यार तुमी म्हाका वैयक्तीक तुमी म्हाका कॉल करियेत. बाबू फ्रँकलिन सोजू, येसूस्पर्श पंगड. देव बरें करूं.